Taking a cue from tragic stampede during the Lerai Jatra, the Mormugao Municipal Council is stepping up precautions for the upcoming Damodar Saptah. In a special joint meeting held ahead of the festival, MMC Chairperson Girish Borkar said all efforts will be made to ensure smooth coordination between authorities and prevent any untoward incidents. He assured that safety, crowd control and emergency measures will be the top priority during the celebration. आयज कावन्सिल म्हणल्यार आयज आमी सगळे जे ऑफिशियल आहा ऑफिसर्स आमचे वास्कोन जावं डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पोलीस, ट्रॅफिक, सगळे कलेक्टर सगळ्यांक आयज आमी वार्षिक आमी ती आमची मिटींग आसतात. कित्याक जो आमचो सण आसा, जो सप्तक आसा तो गोंयान पयलो सप्तक म्हणजे जात्रा म्हणटा ती गोंयान आसा ती वास्कोन सुरू जाता आनी ती खंय तरी बऱ्या प्रकारे जावपाक जाय, खंय कांयच बादा कांय येवपाक जायना, खंय त्रास जावपाक जायना कोणाक, म्हूण ती आमी मिटींग कॉल आवट करता एवरी इयर. आनी ह्या हेचेर खुबशे ह्या फावटी आमी डिसिजन घेतली. कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमची शिरगांवची जात्रा आसली लहरायची देवीची, तेन्ना खंय तरी स्टॅम्पेडींग जालें आनी खंय तरी त्रास जाले आनी थोडे आमचे भाव मरण आयले. म्हूण ते खंय तरी जावपाक जायना, खंय तरी हें जावपाक त्रास जावपाक जायना म्हूण ती आमी मिटिंगेक हे फावटी आमी स्पेशली तेजेर जास्ती भार दिलो. म्हणून जास्त तेन्ना कशें जालें, आमचे आर टी ओ भाव नाजाल्यार आमची कमिटी ट्रॅफीक आनी हेची आमच्या दामोदर देवस्थानाची कमिटीन ह्या फावटी स्पेशली सांगलें कित्याक जेन्ना तेंचे पार जो येता, पार आसता चालू जाता तेन्ना त्या पाराक कितें आतां देखावो आसता, तो देखावो ट्रकाचेर आसता. तो देखावो जेन्ना देवस्थाना कडेन पावता तेन्ना टर्न मारपाक ते फिरपाक तांकां ते त्रास जाता. म्हणून खंय तरी आमी जी स्टॉलां दिता ती त्या कुडक्याक मेरेन दिवची न्हू म्हणून, म्हटल्यार नाना बांदेकराच्या घरा कडसून, आमच्या मणेरकराच्या घरा कडसून ते आमच्या सुप्रीम हॉटेला कडेन, पूण ते खंयसर तांकां त्रास जावपाक जायना म्हूण ते टर्न मारून डायरेक्ट ती आमच्या तातो तातो हॉटेल आहा थंयसून ते भायर सरपाचे. म्हूण ते तेंच्यांनी एक सांगलें आनी आमी तेंच्यांनी आमी म्हटलें ओके, कित्याक खंय तरी गाडयेकूय खंय तरी प्रॉब्लम जावपाक ना म्हणून आमी तें ठरयलें त्या कुडक्याक आमी कांय दिवचें ना म्हणून. अनेक अनेक आमी हें सांगलें बाबा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आसूं, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कशें आसा वास्को सप्तक म्हणल्यार सगळ्यांच्या घरांनी लोक सोयरी येता आनी खंय ना खंय आमचे स्ट्रीट लायटी पेटना. म्हणून आमी सांगलें बाबा सप्तकाक तर दोनाय आमचे एफ एल गोम्स आनी स्वतंत्र पार्क हे हेंचे स्ट्रीट लायटी तर पेटपाकूच जाय, पूण प्रत्येक मुरगांवच्या वाड्या वाड्यांनी गल्ली गल्लींनी सगळ्यो लायटी चकाचक जावपाक जाय, कोणाक त्रास जावपाक जायना. पी डब्ल्यू डीक आमी सांगलें प्रत्येक स्वतंत्र पार्क आनी एफ एल गोम्स हो पयलो प्रायोरिटी घे, खंयसरूय पोटहोल्स आसात ते विथीन सप्तकाच्या पयलीं 10 दीस पयलीं ते सगळे बंद जावपाक जाय. इवन मुरगांवचे जे खंयसरूय आनी ते म्हटलें कोणाच्या घरान कोण येता तेन्ना ताका खबर नासता बाबा खंय रस्त्याचेर खंय कितें होल पडला, पावसान जो कळना तेन्ना उदीक भरता तेन्ना, म्हूण ते तांकां एंटायर मुरगांव पळय म्हटलां आमी आनी तेंच्यांनी तें आश्वासन दिलां आमकां बिफोर सप्तक तेय करतले म्हणून. आमी आमचो एक रूम प्रोवायड केला, तेंच्यांनी तर येवन बेगीनच्या बेगीन तेंच्या नांवाची नोंद लावन तेंचे लायसन घेवचें. पूण कशें आहा थोडे बेगीन येवपाक तांकां प्रॉब्लम जाता, कित्याक तांकां मागीर हॉटेल स्टे करपाक पडटा, खंय तरी पयसो खर्च जाता आनी ती सगळे गरीब लोक म्हूण हे 7 दिसान ते खंय तरी जोडटा. म्हूण ते कितें ते लास्ट टायमाचेर फाल्यां सप्तक म्हणटा ते आयज येवन रातच्या रात ते एक माटोव घालता आनी मागीर दुसरे दीस ते लायसनां घेता. आमी आतां तें हें केलां बाबा बेगीनच्या बेगीन जाल्यार आमकांय आमचो हे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जाता, पूण खंय ना खंय तांकांय प्रॉब्लम जाता. आमी कितें वार्षीक खंय चलता तें चलोवपाक आमी चलयता, पूण खंय ना खंय तेंच्यांनी मातशें बेगीन येयलें जाल्यार आमकांय बरें. गेल्या वर्सा खंय तरी तुमी 98 लॅक्स केल्ले, ह्या वर्सा कितें तुमचो स्पेसिफीक टार्गेट आहा? 1 लाख 1 करोड 12 1 करोड 12 लाख केले आनी ह्या फावटी आमी चिंतलां, आमी सांगलां आमच्या फुडल्या स्टाफाक, आमच्या चीफ ऑफिसराक 1 करोड हो आमचो क्रॉस जावपाक जाय. कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना 1 करोड क्रॉस करता जाल्यार तितलीच शॉपां हांगा येता. म्हटल्यार आमी सांगलां बाबा तितलो एमावंट हो आमच्या तिजोरीन मुन्सिपालिटीन येवपाक जाय. काल विश्व हिंदू परिशदेन तुमकां कितें तरी निवेदन सादर केलां, तो विशय मिटिंगेन आयिल्लो सप्तक, कितें कितें विशय तो आनी कितें ठराव जाला? ठराव म्हणजे कशें लास्ट इयर कितें जालें, जी आमची कोण पयलीं शॉपां हॉटेल म्हणून यूज करता सद्याक आतां फास्ट फूड कोणाचें आसा तो कितें करता, आपूण एक लायसन घेता आनी आपूण एक फुडें माटो घालता आनी तोच आयटम जो आपूण पयलीं ते फास्ट फुडान विकता तो हाडून तो माटवान विकता. सप्तकाच्या फेरयेक तो माटो आसता ते फेरयेक विकता आनी ते विकप म्हणजे कशें तो विकता तो नॉन व्हेज विकता. आनी आमचो सप्तक म्हणजे आमचो एक सण आनी आमचो हिंदुत्व हिंदूचो सण तो दामबाबाचो सप्तक. आनी तेचेर आमी नॉन वेज हें बॅन केल्लेलें. आनी लास्ट टायम आमी तेन्ना आमकां फोन येयलो आमी तेन्ना विदीन 24 आवर्स तें बंद केलें. पूण ह्या फावटी आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा जो कोण शॉपकिपर थंय आपणाचे थंय नॉन वेज विकतलो ताका आमी 50,000 फायन सांगल्या आनी तो तेजें लायसन आमी काडचें म्हणून अशें आमी ताका वाहन केलां. आनी कितें विशय आनी आनी कशें आहलें थोडे धर्माचे थंय बाकीचे कितें कितें आहा ते बुकां बिकां विकता म्हणून हांवें सांगलां खंयचोय धर्म जावं तेच्या तेचो कसलोय फंक्शन आसूं खंयच्याय धर्माचें तेन्ना दुसऱ्या धर्माचो थंय प्रचार जावपाक जायना. म्हणून कोणीय कितें ते विक्री करता ते बुकां बिकां वाडटा जाल्यार तांकां पयलीं आमी स्टॉल दिवपाचें ना आनी कोणीय कितें दीत जाल्यार आमी तेंचे पुलीस कंप्लेन करतले आनी तांकां एरेस्ट करतले अशें आसा. खंयचोय धर्म आसूं धर्म म्हणजे कसो आमचो आमचें सप्तक म्हणल्यार हो हिंदूचो पूण थंयसर दुसऱ्या धर्माचें कांय हें जावपाक जायना म्हणून आमी वाहन केल्लेलें आहा आनी तेजेर एक्शन घेतलें. कितें जाता दुसऱ्या धर्माचें जेन्ना हें जाता प्रॉब्लम तेन्ना आमचे खंय तरी हिंदू लोक दुखावता. म्हणजे खंयच्याय धर्माचो जबरदस्ती जर कोण करून हें करत जाल्यार आमी ताका खोपोवपाचें ना, ताका डायरेक्ट कंप्लेन म्हणून ताका एरेस्ट करतले. सप्तका खातीर म्हणजे CCTV cameras हेंचे तेंचेर बी कितें डिस्कशन जालां सेक्युरिटी पर्पज कितले स्टॉल? CCTV camera वार्षिक आमी प्रोवायड करतात. आमी टावर बसयता, आमी 10 टावर दितात एवरी इयर विथ कॅमेरा लावन. आनी हेच्या व्यक्तिगत आमी DYSP सांगलां कित्याक तुमकां जर एक्स्ट्रा आनी खंय जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा, आमी तुमकां प्रोवायड करता म्हणून. अख्खे वास्को शहर रोशनाई करपाचें अशें तुमचें कितें ठरलां? रोशनाई म्हणल्यार गेल्या वर्सा आमी सर्टन एरियान आमी फोन मारून सांगलें लायक गोवा शिपयार्ड जावं नाजाल्यार आनी खंयची कंपनी जावं तांकां फोन मारून तेंच्यांनी स्वता केलें. आमचो हो बिल्डर आसून डॉक्टर ओजलोर फोरमाचो आमचो प्रायम बिल्डर्सान प्रायम बिल्डर्सान एक उतरान आपणाचें ऑफिसूय आनी तेचें न्यू बिल्डींग जी वाड्यान एका कडेन आहा तेणी तेचेरूय फूल लायटी घालून तेचें तें बरें केल्लें. पूण हांव मागता वास्को सप्तक म्हणल्यार सगळे जाण वास्कोच्या सप्तकाच्या दामोदराच्या स्थळान रावन सगळें पोट भरता म्हणून प्रत्येक मनशान आपणाच्या घरान लायटी घालून तो सुचोवपाक जाय अशें म्हाजी म्हाका दिसता. पळय कशें आसता, आमी म्युनिसिपालिटी पडटा आनी ती कमिटी सेपरेट आसता आनी ती कमिटी सेपरेट आसल्या कारणान तेंच्यांनी ऑलरेडी प्रपोजल बी मांडलां आसतलें आनी आमचे आमदार बाब दाजी साळकार किंवा संकल्प बामणकर आनी मॉविन मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी एक खंयचो तरी प्रयास करपाचो आनी ते स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपाचो हें म्हाकाय दिसता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.